नमस्कार. तुमकां सगळ्यांक अस्तुरी ह्या कार्यावळीन येवकार. आयज आमी स्तन कर्करोगाचेर रोगाचेर दक्षताय म्हणल्यार ब्रेस्ट कॅन्सर अवेअरनेस ह्या विशयाचेर चर्चा करतली. ऑक्टोबर हो म्हयनो जागतीक पातळीचेर ब्रेस्ट कॅन्सर अवेअरनेस म्हणून मनयतात आनी तातूंतलोच हो एक उपक्रम. हांव डॉक्टर पूनम संभाजी, बालरोग तज्ञ, आनी म्हज्या बरोबर आयज आसात गोंयचे एक नामनेचे प्रसिद्ध सर्जन डॉक्टर वर्धन भोबे. डॉक्टर वर्धन भोबे यांनी बरेच असे कर्करोगाचेर दक्षता घेवपाचे जाय ते उपक्रम राबयल्यात. डॉक्टर भोबे, तुमकां ह्या कार्यावळीन हुनहुनीत येवकार. आमी दोगांय म्हणल्यार डॉक्टर भोबे आणि डॉक्टर पूनम आमी इंडियन मेडिकल असोसिएशन गोवा बार्देस ब्रांच हेचे एक्टिव्ह मेंबर्स आसात. दोतोर, तुम्ही सांगात, स्तन कर्करोग ह्या दुयेसाची लागवण देशात आणि जगभर कितली सामान्य आसा? ब्रेस्ट कॅन्सर और स्तन कर्करोग जो आसा हो इंडियनूच म्हणून न्ही, सगळ्या जगान सामकें कॉमन आसा. आनी पळयशी जाल्यार एज कम्पेर्ड टू खुबशे कंट्रीज, जपानान कमी प्रमाण ताचें डिटेक्ट जाता आनी खूब अर्ली स्टेजीन डिटेक्ट जातात. ताजें कारण थंयचे जे डिटेक्शन फॅसिलिटीज आसता ते लोक इतले बेगीन घेता की ती जी कॅन्सराची केस आसता ती चड एडवान्स स्टेजीन पावना आनी ताका लागून ते खूब बेगीन डिटेक्ट जाता. बाकीच्या थोड्या कंट्रीज जशे डेव्हलपिंग कंट्रीज आसात आमी तातूंचे एक, तातूंत आमचें डिटेक्शन लेवल मातशें लेट जाता, ताका लागून थोडें लेट स्टेजीन डिटेक्ट जाता. पण सगळ्या कॅन्सरान पळयशी जाल्यार ब्रेस्ट कॅन्सर हो जवळ जवळ जगान सेकंड हायेस्ट कॅन्सर आसा. सो जवळ जवळ वर्साक कांयच न्ही म्हणल्यार 16 ते 17 लाख नवीन केसीस डिटेक्ट जाता. सो हाजेच तुमी पळयशी जाल्यार 16 लाख 17 लाख केसी म्हणजे कितले जाल्यो वर्साक. हांचो लोड प्रत्येक हॉस्पिटलाचेर प्रत्येक डॉक्टराचेर कितले पडले. आनी दर वर्सा तर पळयशी जाल्यार फाटल्या वर्साचे आनीक 16 लाख, ताज्या पयलींचे आनीक 16 लाख, अशें करून केसीस खूब वाडटात. आनी जितले केसीस एडवान्स जातात तितले मागीर तांचे सर्वायवल लेवल्स कमी जाता आनी म्हणून तो मागीर खूब बर्डन जाता सोसायटीचेर. कर्करोगाचे जे घटना आसात ते दिसान दीस कशे वाडतात, तेचे फाटल्यान कारण कितें आसता? कारणां तशी खूब आसा जे आमकां मेन्शन केलें आसा. एक्झॅक्ट कारण सांगूं शकना की ब्रेस्ट कॅन्सर अमुकूच कारणाक लागून जाता, पण खूब अशे तर्क आसा जाका लागून ते जावं शकता. आतां पयलींचे पळयशी जाल्यार ऑलमोस्ट 40 वर्सां पयलीं सगळ्यांचे लग्नां बी जातालीं ती जवळ जवळ 18 वर्सांचेर 19 वर्सांचेर जातालीं. आतां पळयशी जाल्यार बायलोय खूब फुडें सरल्यात, प्रोफेशनल जाता आनी ताका लागून एकएकदां लग्नां फुडें सरता. सो जितले लग्नाची एज वाडटा, जशें 25 वर्सां, 26 वर्सां, 30 वर्सां, 35, तितले त्या बायलांचे कॅन्सर जावपाचे हे चड आसता. दुसरें म्हणजे थोड्या बायलांक लग्न जावचेंय नासता. सो जे बायलो लग्न जायना तांकां चड चान्स आसता की कॅन्सर जावं शकता. तिसरें म्हणजे लग्न जावन सुद्दां एकएकदां तांकां भुरगीं जावपाक जायना जाल्यार मागीर तांचें प्रमाण त्या हातूंत चड आसता. लास्ट म्हणजे तुमी आतां पळयशी जाल्यार आजकालची भुरगीं पळयशी जाल्यार खुबशे फास्ट फूड्स बी चड खाता. बर्गर, पिझ्झाज, मागीर कितलेशे चिकन खाता आनी आमचे जे नॅचरल रिसोर्सीस आसा, आमचे जे जी फळां मागीर वेजिटेबल्स बी आसा ती खावंक पळयनात. आनी ताका लागून हे अननेसेसरी प्रिजर्वेटीव आशिल्ले जे खातात ताका लागून हे कॅन्सर ब्रेस्टाचोच म्हणून न्ही, बाकीचे खुबशे आंतडेचो कॅन्सर बी जावपाचें प्रमाण खूब वाडिल्लें आसा. सो ही सगळीं कारणां आसा की हाज्या खातीर जावं शकता. पुरुष म्हणल्यार दादले सुद्दां अफेक्टेड जाता? ब्रेस्ट कॅन्सर म्हटल्यार अशें दिसता की फक्त बायलांकूच कॅन्सर जातलो म्हणून, पण तशें नासता. 1% अश्योय केसीस आसता ज्यो दादल्यांकूय अफेक्ट जाता. सो 100 हातून 99 बायलो आसतल्यो पण 1% दादल्यान आसूं शकता. सो दादल्यांनी म्हणून मातशी सावधानी बळगपाक जाय की आपल्याक केन्नाच कॅन्सर जावचो ना अशें नासता. सो तांकांय कितें सिमटम आयलें ब्रेस्ट रिलेटेड जाल्यार तांणी डेफिनेटली वचून डॉक्टराक दाखोवपाक जाय. ब्रेस्ट कॅन्सर हेजो कुटुंबातूय प्रसार जाता म्हणल्यार विदीन फॅमिली? हय. सो कितें आसा, ताका फॅमिलियल प्रिडिस्पोजिशन म्हणटा. सो ब्रेस्ट कॅन्सर जो आसा तो लेडिजा कडल्यान फुडल्या स्टेजीन फुडल्या जनरेशनाक वता. सो समजा कोणाच्या आवयक ब्रेस्ट कॅन्सर जाल्लो आसलो जाल्यार तिजे कडल्यान तिच्या चलयेक किंवा तिच्या भयणीक जावपाचे चान्स चड आसता, कित्याक तांकां तेच तरेचे जिन्स आसूं शकता. सो ताका लागून दादल्या कडल्यान ते पासार जावपाक ना, पण बायलां कडल्यान ते जावं शकता. ताका लागून ही हिस्ट्री आमी घेतना सामकें इम्पॉर्टंट आसता की
आपल्या आवयक कॅन्सर जाल्लो आशिल्लो, कसले तरेचो कॅन्सर जाल्लो आशिल्लो, किंवा आपल्या मावशेक एकदां आवयक नसून मावशेक जाल्लो आसूं शकता, किंवा आपल्या आज्जेक जाल्लो आसूं शकता. सो हे हिस्ट्री सामकी इम्पॉर्टंट आसता, किंवा तशें आसलें जाल्यार चड चान्स आसा सादारण प्रमाणा परस की चड जावं शकता, चड चान्स आसता मातसो कॅन्सर जावपाचो. सो आपल्या घरान कोणाक आसा तर पयलीच दक्षता घेवपाक जाय 100%. तेंच्यांनी. ह्याचें सादरीकरण कितें? आतां सामकें कॉमन जे आमचे कडेन येता आनी जे वायट दिसता सांगपाक की ती सगळ्यान चड बायलो येता खूब मोठे गांठ घेवन ब्रेस्टान. सो इतले वाडिल्ले आसता की ते तांकां ती गांठ लागता. एक बायल अशेंय म्हणटा की ना रावया 1-2-3 म्हयने, कारण घोव कामार आसा, टायम मेळना, आपलेंय काम आसा, सो ताका लागून ते डिले जाता. आनी डिले जाल्ल्या कारणान ते मागीर ते मांस वाडटा, तितले मागीर ती स्टेजी फुडें सरता. सो सगळ्यान कॉमन म्हणजे ते ब्रेस्टान गांठ लागप. दुसरें म्हणजे एकदां चिवेंच्यान रगत येवपाक लागता किंवा उदक भायर सरता. सो समजा तशें जाल्लें आसलें जाल्यार सामकें काळजी घेवपाक जाय की कितें आसपाची शक्यता आसता. मागीर खुबशे फावटी समजा हारशा समोर रावले, नातना सपोज हारशा समोर रावले जाल्यार दिसता की एक सायडीची चिंव वयर सरिल्ली आसा किंवा एक सायडीची चिंव सकयल देंविल्ली आसा. आनी पयलीं जर तशी नाशिल्ली आनी सडनली अशें जालां जाल्यार ते एकदम बरी गजाल न्ही. तांणी ताबडतोब डॉक्टरांक दाखोवपाचें आसा. आनी खूब आतां कितें जालां, इतले जशें तुमी सांगलें की अवेरनेसाचे कितलेशे प्रोग्राम जगजाहीर आतां जाल्ले आसा आनी इंडियन गव्हर्मेंटांनी खूब हे स्प्रेड केल्ले आसा. सो गांवांनी सुद्दां हे कॅम्प्स जाता आनी खुबशे प्रोग्राम जाता. सो ताका लागून खुबश्यो बायलो फुडें सरता आपले टेस्टिंग करपाक. आनी एकदां अशें दिसून येता गांठ लागत सुद्दां ना तरी आसतना टेस्ट करता तातूंत ते गांठ दिसून येता. सो हें प्रमाण अशें वता. सो हातूंनय एकदां केसीस डिटेक्ट जावपाची शक्यता आसता. ताका लागून जरी आपल्याक गांठ लागली ना जाल्यार सुद्दां एकदां फुडें येवन टेस्ट करपाक जाय. पेशंटान कितल्या बेगिनात बेगीन दोतोराक मेळपाक जाय? कितें आसा, एकदां स्तनाचो कर्करोग आसा म्हणून समजा डावट सुद्दां आसलो, सर एक 35 वर्सांची बायल ती सामकी कॉन्फिडंट आसा, ना आपल्याक कांय आसूंक शकना, तरी सुद्दां कॉन्फिडन्स स्वतान आसा, पण डॉक्टरान काय सांगूना की ते कॅन्सर ना. सो ताका लागून एकदां जे फर्स्ट स्टेजान जे कॅन्सर आसूं शकता ते सेकंड स्टेजान पावता. आनी तुमकां खबर आसतलें जितली स्टेज कॅन्सराची वाडटा तितली ऑब्वियसली बाकी जाग्यार पसरपाची शक्यता चड आसता. सो कसलोय कॅन्सर जो आसता तो जितल्या बेगीन स्टेजीन डिटेक्ट जाल्लो आसता तितलो बरो आसता. ताका लागून जेन्ना बायलेक दुबाव सुद्दां आसलो की आपल्याक मातशें कितें तरी वेगळें दिसता आपल्या ब्रेस्टान, जाल्यार तिणें रोखडें वचून डॉक्टराक मेळपाक जाय. अजिबात डिले करपाक जायना की 1-2 म्हयने, ते सामकें रॉंग एक्चुअली. आतां एखाद्या पेशंटाक आपल्या आपणी निदान करपाक जाता की म्हाका ब्रेस्टान गांठ आसा, स्वताचें परीक्षण करपाक जाता, आनी करपाक जाता जाल्यार तेजी बेस्ट टायम खंयचो? वॉट इज द बेस्ट टायम? सो नॉर्मली कितें आसा, जेन्ना बायलेक आपले पिरियड्स चालू जाता तेन्ना ब्रेस्ट तुमी पळयशिल्लें मातशें हार्ड आसता. सो त्या वेळार सपोज स्वताचे ब्रेस्ट ताणें चॅक केलें जाल्यार ते मातशें ब्रेस्ट घट लागतलें. सो तो वेळ अजिबात न्ही आपले स्वताचे ब्रेस्ट चॅक करप. सो हांव कितें म्हणटा की म्हयन्यान एकदां स्वतान बायलेन आपल्या चॅक करपाक जाय की आपल्याक गांठ आसा काय ना. आनी तो बेस्ट दीस म्हणजे 5वो दीस असो धरपाचो पिरियडा उपरांत तो 15वो दीस. ह्या दरम्यान ब्रेस्ट मातशें सॉफ्ट आसता आनी ताका लागून कसली गांठ आसपाची शक्यता आसली जाल्यार ती हाताक लागू शकता. आनी कशी चॅक करप? बेस्ट म्हणजे न्हिदपाचें, केन्ना तशें बसून चॅक करपाक जायना. ते एकदां चॅक केलें जाल्यार रॉंग आसता. सो एक सामकें फ्लॅट न्हिदपाक जाय आनी पाम ऑफ द हँड जो आसता तो सारको असो फ्लॅट आसपाक जाय. कळ्ळें? अशें चॅक केलें ब्रेस्ट जाल्यार ते 100% सगळ्याच बायलांक गांठ अशी लागतली. सो अशें चॅक केलें जाल्यार कळटा की खंय गांठ आसा काय ना. सो न्हिदून रायट सायडीन लेफ्ट सायडीन आसा ते रायट हँडान चॅक करपाचें आसता. सो बेजिकली ब्रेस्ट अशें रावंड आसता, करेक्ट? आनी ताका आमी 4 अशें हे काडले जाल्यार 4 क्वाड्रंट जाले ते. सो प्रत्येक हाका एक एक करून चॅक करपाचें. सायडीच्यान येवपाचें, समोर सेंटराक येवपाचें, तशेंच सायडीच्यान येवपाचें, सेंटराक येवचें. प्रत्येक क्वाड्रंट चॅक करपाचें. लास्टाक मागीर चिवेन चॅक करपाचें. एकदां ती चिव प्रेस केली की तातूंतल्यान कितेंय डिस्चार्ज येवंक शकता जे बायलेक खबर नासलें की डिस्चार्ज येता म्हणून. आनी सगळ्यान लास्ट विसरपाक जायना की आमचे थोडे प्रमाणाचे ब्रेस्ट खाकेनूय आसता. ते खूब बायलो विसरता की अरे खाकेन चॅक करपाक जाय आशिल्लें. सो थंयूय एकदां चॅक करपाक जाय. सो हें जवळ जवळ 5 ते 15व्या दिसा बायलेन चॅक केल्लें बरें. आनी जशें तुमकां पयलीं सांगिल्लें
दोन्ही निपल जे आसा दोन्ही चिंव जे आसा एका लेवलीन आसपाक जाय. जर हारशा समोर रावन तांकां दिसलें की एक चिंव वयर आसा एक चिंव सकयल आसा जाल्यार 100% कितें तरी रॉंग आसा आनी कितें टेस्ट इवन चिव भायर भितर आसपाचें सुद्दां सामकें आसता ताका निपल रिट्रॅक्शन म्हणटा. सो एक सायड निपल भायर आसा आनी दुसरी सायड भितर गेल्या सडनली गेल्या म्हणजे पयलीं नाशिल्ली आनी आतां गेल्या जाल्यार तें बरें न्ही आसा. ओके. स्तन कर्करोग जाला म्हण निदान जावपाक खंयची चांचणी करप खूब गरजेचें? सगळ्यान पयलीं म्हणजे 3 स्टेप्स आसता खंयचेय स्तनाचो कर्करोग डिटेक्ट जावपाक. सो पयलो स्टेप म्हणजे स्वता आपणें एग्जामीन केलो, डॉक्टराक दाखयलो, डॉक्टरान एग्जामीन केलो, डॉक्टरान पळयलें. तो पयलो स्टेप जालो. दुसरो स्टेप डॉक्टर मागीर तुका एडवायस करतलो की कितें टेस्ट करपाचें आसा. सो पयलो टेस्ट म्हणटा तो अल्ट्रासाउंड किंवा एक्सरे. आतां जेन्ना बायलो यंग आसता तेन्ना ब्रेस्टाचे वॉल्यूम चड आसता. ताका लागून जर ताका एक्सरे दिलो जाल्यार एकदां रिपोर्ट रॉंग येवं शकता. सो 35 ते 40 वर्सां जालीं ताचे उपरांत एक्सरे मॅमोग्राफी जे म्हणटा ते चड स्पेसिफीक आनी बरें आसता कारण तेन्ना ब्रेस्ट मातशें धाकटें जावपाक लागता एज कम्पेर्ड टू नॉर्मल. सो 35 वर्साच्या पयलीं बेटर अल्ट्रासाउंड केल्लें बरें आसता. 35 वर्साच्या उपरांत एक्सरे केल्लें बरें आसता. सो 35 वर्साच्या उपरांत दोनूय करपाक जाता अल्ट्रासाउंड एज वेल एज एक्सरे. पूण एक्सरे जर पयलीं केलो जाल्यार एखादा रॉंग रिपोर्ट येवं शकता. सो हे जाले 2 टेस्ट एक्सरे आनी अल्ट्रासाउंड मॅमोग्राफी. आनी लास्ट स्टेप म्हणटा तो एकदां हें जालें की तातूंत समजा खरीच कितें गांठ आसली जाल्यार तातूंत मागीर सुई मारून चॅक करपाक शकता. ताका आमी FNAC किंवा कोर बायोप्सी म्हणटा. सो हे 3 टेस्टान 3 स्टेपान खंयचेंय ब्रेस्टाचें दुयेंस असलें जाल्यार तातूंत तें डिटेक्ट जावपाची शक्यता चड आसता. सो लोकांनी त्या 3 टेस्ट खातीर ऑलरेडी रेडी आसपाक जाय, मेंटली रेडी आसपाक जाय. ओके. डॉक्टर आत्तां तुमी एक म्हणलें की गुठली केन्ना केन्ना जावं सुद्दां शकना. सो गुठली सासपी नासतना ब्रेस्ट कॅन्सर जावं शकता? हय, कितें आसा प्रत्येक बायलेक लागचें ना की आपल्याक ब्रेस्ट कॅन्सर आसा. एकदां कितें आसता गांठ 5 सेंटीमीटर किंवा येदी मोठी नासता. एकदां 1 सेंटीमीटरची आसूं शकता आनी 1 सेंटीमीटरची खंयचीच कितेंय चॅक केलें जाल्यार डॉक्टराक सुद्दां ते हाताक लागपाक ना. सो प्रोटोकॉल आसता एक की 35 वर्सां जालीं की प्रत्येक बायलेन आपलो अल्ट्रासाउंड मॅमोग्राफी करपाकूच जाय. सो जरी तिका गांठ नासली जाल्यार सुद्दां त्या 35 वर्साच्या एजीचेर एकदां अल्ट्रासाउंडाचेर ती गांठ दिसूंक येवं शकता. सो खंय कोणाकूच लागना, डॉक्टराकूय लागना, पेशंटाकूय लागना, तरी आसतना पेशंटाक ब्रेस्ट कॅन्सर आसूं शकता. सो अशें न्हय की गांठ लागली जाल्यारूच कॅन्सर आसता. गांठ लागना जाल्यार सुद्दां आसपाची शक्यता आसता. ताका लागून डॉक्टर सांगता किंवा फूल एसोसिएशन सांगता की 35 वर्सां जालीं दर वर्सा एकदां तरी अल्ट्रासाउंड मॅमोग्राफी करपाचें. आमच्या तकलेन एकदां भंय आसता की एक्सरे मॅमोग्राफी केली दर वर्सा जाल्यार तातूंत एक्सरेज घालता ताजें रेडिएशन हें तें कांयच ना. एक्सरे मॅमोग्राफी जी आसता ताजें रेडिएशन भरपूर कमी आसता आनी तातूंत कितेंय कॉम्प्लिकेशन जावपाचें प्रमाण कमी आसा. सो वर्ल्ड वायड जो प्रोटोकॉल आसा फूल जगान जे फॉलो करता एवरी इयर 40 वर्सां जाले की वर्सान एकदां तरी एक्सरे मॅमोग्राफी करपाकूच जाय. आनी 35 ते 40 वर्सांचे डिपेंड. जर तांच्या आवयक किंवा मावशेक आशिल्ले समजा जशें तुमकां पयलीं सांगिल्लें जाल्यार मागीर फॅमिली हिस्ट्री जाय आसली जाल्यार 35 वर्सांच्यानूच ते टेस्ट चालू करपाक जाय. आतां तुमी आनी एक मेन्शन केलें की खाकेन सुद्दां आमी एग्जामीन करपाक जाय, चॅक करपाक जाय. सो खाकेत स्तन कर्करोग जावं शकता? हय. सो कितें आसा जे ब्रेस्ट आसा जे फक्त रावंड नासता ताजो थोडोसो पार्ट आपल्या आर्मपिटान वता. सो खाकेन थोडोसो एक 5% तरी ब्रेस्टाचो उरता आनी खुबश्या बायलांक थंय एकदां नॉर्मल फॅटूय वाडटा. जशें की 1 डिलिव्हरी जाली 2 डिलिव्हरी थंय तें खाकेन फॅट वाडटा. सो हाजो मिनींग कितें की थंय थोडो ब्रेस्ट टिश्यू आसता. सो ताका लागून हे सगळे ब्रेस्ट नॉर्मल आसूं शकता पण कॅन्सर तेवटेनूय येवपाची शक्यता आसता. सो बायलांक अवेअर आसपाक जाय म्हणून हांवें तुमकां म्हणलें जे आमी तपास करता ते फक्त हाजेरूच सोंपपाक जायना. इवन खाकेन वचून आमी चॅक करपाक जाय की कितें आसा काय म्हणून. कितले बेगीन आमी मॅमोग्राफी करपाक शकता आनी स्तनाचो एक्सरे काडूं शकता बेगीन? जशें तुमकां हांवें सांगलें 35 वर्साचेर खंयच्याय बायलेन आपली पयली अल्ट्रासाउंड मॅमोग्राफी करपाक जाय. आतां जर ती हाय रिस्क आसली जशें तिच्या रिलेटिवांक सपोज आसलें जाल्यार 35च न्हय मे बी 30 वर्साचेर पयली एकदां अल्ट्रासाउंड मॅमोग्राफी करपाची मॅन्डेटरी आसता. जर तिका हाय रिस्क नासली ती जर कोणाकूच फॅमिली हिस्ट्री ना की तिका कॅन्सर कोणाक आसा म्हणून जाल्यार तिणें 35 वर्साचेर पयली मॅमोग्राफी अल्ट्रासाउंड करूंक शकता. 35 वर्सां उपरांत ते 40 वर्सां पर्यंत दर 2 वर्सांक तरी करपाक जाय. आनी एकदां 40 पार जाली की मागीर एवरी इयर एकदां तरी करपाक जाय. सो हातूंत कितें जातलें जरी बारीक सुद्दां गांठ आसली
जाल्यार ती डेफिनेटली फर्स्ट स्टेजीनूच डिटेक्ट जातलें. डेफिनेटली म्हणजे समजा आतां 40व्या वर्साची नाशिल्ली आनी 41 वर्सां ती गांठ दिसली जाल्यार एका वर्सान ती एकदम भरमसाट वाड जावंक शकना, बारीकूच आसतली. सो स्टेज 1नूच डिटेक्ट जातलें. हातून कितें जातलें, सर्वायवल बेनिफीट पेशंटाचें वाडलें. सो तेंच आमकां बायलांक सांगपाक जाय ह्या तुमच्या जरिये की 40 वर्सां जाली की दर वर्सा केलें जाल्यार बारीक गांठ आसली ते बेगीन डिटेक्ट जाता आनी मागीर ताजो ट्रिटमेंटूय एकदम बरो जाता. जशें तुमी म्हणलें आतां अवेरनेस प्रोग्राम आसा ताज्या खातीर आमी पळयतात बरेचश्यो बायलो आतां फुडें सरून आपणी येवन येतात सामकें की म्हाका गांठ लागता. नाल्यार पयलीं पळयताली आमी ना लाज दिसता दोतोरा कडेन वचपाक जाय आनी ब्रेस्ट म्हणल्यार एक प्रायज्ड पोझिशन फॉर वुमन. सो तांकां लज अशी दिसताली. पण आतां अवेरनेस प्रोग्राम जाल्या खातीर ती जरा फुडें सरून येतात. ताका लागून आमी सुद्दां ओपीडीन एक एकदां जेन्ना बायलो येतात आमी तांकां एनकरेज करता. नाल्यार एक एकदां आमकां दिसता ना अरे कित्याक आयल्या बेश्टीक कांयच ना, प्रॉब्लेमूय ना कांय ना, तरी सुद्दां तिका अशें म्हणलें जाल्यार मागीर तिका वायट दिसूं शकता आनी परत केन्ना येवचें ना. सो ताका लागून प्रत्येक बायलेक डॉक्टरांनी एनकरेज करपाक जाय की ओके कितें जालें आमी तपास करया, कितें आसलें जाल्यार तें फुडें निदान जातलें तेजें. आतां आनी एक प्रश्न म्हणल्यार स्तन कर्करोग जेन्ना जाता तेन्ना स्तन काडचेच पडटा काय? पयलींच्या हातून येस, पयलीं जे टोटल मॅस्टेक्टॉमी म्हणटा ते करताले तातूंत सगळे स्तन काडचे पडटाले. आनी आतां कितें जालां, फाटल्या 15-20 वर्सान भरपूर चेंजीस आयल्या सर्जिकल फिल्डान. सो तातूंत कितें जाता, समजा कॅन्सर पयल्या स्टेजीन किंवा दुसऱ्या स्टेजीन आसलो जाल्यार फूल ब्रेस्ट काडपाची गरज ना. जो पर्यंत चीव इनवॉल्व जायना तो पर्यंत फूल स्तन काडपाची गरज नासता. जो कॅन्सराचो भाग आसता तो आनी ताज्या सायडीन थोडो नॉर्मल टिश्यू काडलो आनी खाकेन लिम्फ नोड्स म्हणटा ते आसता. सो ते सगळे काडले जाल्यार तितलो पुरो आसता. सो हातून दोन गोश्टी जातल्यो. एक म्हणजे जवळ जवळ कंप्लीट ब्रेस्ट बाकीचे सगळे सेव जालें, तितलें एफेक्ट आसा तितलेंच काडलें. आनी दुसरें म्हणजे सायकोलॉजिकली बायलांक खूब सॅटिस्फॅक्शन आसता की ओके आपले फूल ब्रेस्ट काडचे पडूना. ताका लागून हो ओनस बायलांचेर आसा की तांणी पयल्या स्टेजीन जर डिटेक्ट करपाक दिलें डॉक्टराक जाल्यार फूल ब्रेस्ट काडपाची गरज ना. पयलीं भशेन आतां उरूंक ना आमचें, सगळें आतां आमी एडवान्स ट्रिटमेंट करता. सो बेगिना बेगीन सपोज आयलें फर्स्ट स्टेजीन डिटेक्ट जालें, फूल ब्रेस्ट काडपाची गरज पडना, तितलोच भाग थोडोसो नॉर्मल टिश्यू बरोबर काडलो जाल्यार तितलो पुरो आसता. ताच्या फुडें मागीर रिपोर्ट पळोवन ट्रिटमेंट फुडें डिसायड जाता कितें करपाचें तें. आतां हे बायलाक समजोवपाचें म्हणल्यार आमी कांदे दवरतात न्हू वांगडा, एक कांदो खराब जालो बेगीन काडून जाल्यार सगळें खराब जातलें. एक्झॅक्टली तशेंच जालें न्हू. ओके सर, आतां सगळ्याच पेशंटाक किमोथेरपी आनी रेडिओथेरपी गरजेचें कितें? हय, सो ते बी ताका कितें आसता ट्रिटमेंट, जेन्ना ऑपरेशन केलें हो फर्स्ट स्टेप. ऑपरेशन करून एकदां आमी टेस्टिंगाक धाडटा. ताजो बायोप्सीचो रिपोर्टाक जवळ 10-12 दीस लागता. कित्याक लागता, कारण फक्त ती गांठ चॅक करना, गांठ खंय कितें पसरल्या, कितले स्टेज आसा ते सगळें तातूंत डिटेक्ट जाता. दुसरें म्हणजे ट्युमर मार्कर्स म्हूण आसता, ER, PR आनी HER. ओके, सो हे जे आसा ते टेस्टिंग करप खूब इम्पॉर्टंट आसता. समजा ते ER, PR आनी HER म्हणून ट्युमर मार्कर पॉझिटिव्ह असले ह्या कॅन्सरान जाल्यार तातूंत किमोथेरपीची एक एकदां गरज पडना. तांकां टॅबलेट किमोथेरपी पुरो जाता. सो इंजेक्शन दिवचे गरज पडना. समजा ते नेगेटिव्ह असले म्हणजे हो ट्युमर मातसो एग्रेसीव ट्युमर आसा आनी ह्या पेशंटांक मागीर इंजेक्शनाची किमोथेरपी दिवप गरजेचें आसता. दुसरें म्हणजे आतां आमी तुमकां सांगलें की फूल स्तन काडपाची गरज पडना, थोडेशे काडले जाल्यार पुरो जाता. सो समजा जेन्ना आमी थोडेशे काडटा तेन्ना आमी बाकीचे सगळे ब्रेस्ट तशेंच दवरता न्ही छातयेर. ताका लागून ह्या पेशंटांक रेडिओथेरपी कंपल्सरी आसता. सो रेडिओथेरपी आनी किमोथेरपी पेशंटाची जी स्टेज आसा आनी ते कितले पर्यंत स्प्रेड जाल्ले आसा ते पळोवनूच डिसायड जाता की तांकां दिवपाची गरज आसा काय ना. म्हाका दिसता तुमी आतां जिन्स बद्दल ऑलरेडी सांगले, तो म्हजो नेक्स्ट क्वेश्चन आसलो. अशें कितें जिन्स आसूं शकता म्हणल्यार अनुवांशीक जी पेशंट चाचणी करपाक शकता, सो ती आतां तुमी सांगली रायट? सो BRCA1 आनी BRCA2 म्हणून आसा, BRCA1 and 2 जिन्स जर ती पॉझिटिव्ह असली जाल्यार ऑलमोस्ट 15 ते 20% चान्स आसता की त्या बायलांक त्यांच्या लायफान केन्नाय कॅन्सर जावपाची शक्यता आसता. सो ताका लागून ती जाता हाय रिस्क केसीस. सो हाय रिस्क केसीस तुमकां सांगिल्ल्या प्रमाणे 35 न्हय 30 वर्साचेरूच तांचे टेस्टिंग चालू जावपाक जाय. सो एकदां तांकां पॉझिटिव्ह असलें म्हणजे तांच्याय चलयांक आसपाची चान्स खूब हाय आसा. सो ताका लागून तांणी तशें चॅक करचें पडटा. आनी प्लस म्हणजे ल्हानपणाच्यानूच तांणी भुरग्यांचेर मातशें कंट्रोल दवरपाक जाय की हांवें तुमकां सांगलां तसलें तरेचें जेवण ते तसलें करपाक जायना. आनी आपले जर आपणी कॅर घेतली जाल्यार मागीर तें जावपाक पावना. हय,
दोतोर आतां शस्त्रक्रिया सोडून म्हणल्यार ऑपरेशन सोडून आनी कितें पर्याय म्हणल्यार ऑप्शन्स अवेलेबल आसा तशें लेप केन्ना टॅबलेट जेणे जावचें ना कॅन्सर? ना हे सामकें रॉंग आसा कारण खुबशे पेशंट आमचे कडेन येता जे पयलीं आमच्याच हातान डिटेक्ट जाता की आनी वायट दिसता म्हाका सांगपाक हें आमच्याच हातान डिटेक्ट जाता की ओके कॅन्सराचें दुयेंस आसा पण सडनली ते नाच जाता एक 2-3 म्हयने आनी मागीर एक 2-3 म्हयने उपरांत येता आनी तो पर्यंत सगळो तो कॅन्सर स्प्रेड जाल्लो आसता कित्या खातीर ते खंय वता ट्रिटमेंट घेवपाक म्हणून ओके आमचे तुमकां खबर आसा Advertising, gimmick. गली गल्ली थोडे डॉक्टर और सादे हे आसता जे कसलेय कितें औषधां दिता ते सांगता की ना कॅन्सर वतलो पण शेवटी नुकसान ते बायलेचें जाता सो फर्स्ट स्टेप कसलेय ब्रेस्ट कॅन्सरच्या केसीन इज ऑलवेज तो कॅन्सर काडपाक जाय त्या शिवाय फुडलें कांय जायना हांव कितें म्हणटा तुमी तांचो ट्रिटमेंट करा पण पॅरलली करा बरोबर करा पण तोच ट्रिटमेंट घेवं नाका आनी अननेसेसरी सफर जावं नाका कारण ज्या स्टेजीन आसा ते कॅन्सर त्या स्टेजीन जर आमी ट्रिटमेंट बेगीन दिलो जाल्यार बरे चान्स आसा की बेगीन बरें जावपाचे चान्स. दोतोर स्तनाक आयिल्ले सगळेच गाठ स्तन कर्करोग आसूं शकता ब्रेस्ट कॅन्सर आसूं शकता? लकीली जे आमचे पर्सेंटेजीस आसता त्या प्रमाणे जवळ जवळ 60 ते 70% चान्स आसता की तातूंत कॅन्सर ना सो ही बरी गजाल आसा ओके पण हे 40 वर्साच्या भितर 40 वर्सां जाली की मागीर जेन्ना सडनली गांठ येता तेन्ना मात 70% चान्स आसा ती कॅन्सर आसूं शकता सो तुमी पळयशी जाल्यार हे सगळे एजी प्रमाणे आसता 40 वर्साच्या भितर जांकां आसता आनी 30 वर्साच्या भितर आसले जाल्यार ते जवळ जवळ 80-90% जातले हे कॅन्सर ना पण हाजो मिनींग असो न्ही की 22 वर्साच्या चलयेक कॅन्सर आसूं शकना तिकाय आसपाची शक्यता आसता ताका लागून हांवें तुमकां जे पयले 3 स्टेप सांगले ते केले जाल्यार एटलीस्ट आमकां मोरलेस कळटा की ओके कॅन्सर ना म्हणून सो सगळे जे गांठी लागता ते कॅन्सरच नासता पण हाजो मिनींग असो न्ही की आपण तशेंच घरा रावचे की हो कॅन्सर न्ही म्हणून टेस्ट करप कॉन्फिडंट रावप की कॅन्सर ना त्या प्रमाणे मागीर आमी त्या प्रमाणे फुडलो स्टेप घेवं शकता. आता स्तन कर्करोग हे तरुण लोकांनी जावं शकता आणि गर्भधारण जाल्ल्या बायलेक जालो जाल्यार? हय सो तशें आतां तुमकां म्हणलें हांवें की यंग जितले आसता तितले कॅन्सर जावपाचे चान्स कमी आसता पूण अनफॉर्च्युनेटली एक 10% लोकांक सुद्दां कॅन्सर जावपाचे चान्स आसता जशें आमी थोड्या बायलांक 20 वर्साचेर सुद्दां ऑपरेट केला आनी ताजे रिपोर्ट कॅन्सर आयिल्ले आसा मागीर तांचे फूल ब्रेस्ट एकदां काडचें पडटा. डिक्टम कितें आसा इन स्तनाच्या कर्करोगान की जितल्या यंग एजीचेर कॅन्सर डिटेक्ट जाता तितलो तो कॅन्सर चड एग्रेसीव आसता आनी चड फास्ट ग्रो जाता आनी तुमी पळयशी जाल्यार 60-70 वर्साच्या बायलांक जेन्ना कॅन्सर डिटेक्ट जाता तो हळू स्प्रेड जाता ताका लागून तांचो हे प्रोग्नोसीस बरो आसता वेरेज यंग एजीर जावप म्हणल्यार तो सामको फास्ट स्प्रेड जाता ताका लागून खंयच्याय एजीर जेन्ना गांठ जाता तेन्ना पयलीं येवन टेस्ट करपाक जाय एकदां बेगीन डिटेक्ट जालें ताजो ट्रिटमेंट जालो. दुसरें तुमी विचारले ते प्रेग्नन्सीन समजा डिटेक्ट जाले प्रेग्नन्सी फिजिओलॉजिकल स्टेट आसा वेअर जो स्तनाचो कर्करोग जालो ते हॉर्मोन्स प्रेग्नन्सीन इतले वाडिल्ले आसता की तो कर्करोग भयंकर मोठो जाता आनी स्प्रेड जाता सो इवन त्या स्टेजीर सुद्दां भुरगे हे करपाची गरज ना ओके प्रेग्नन्सी तरी कॅरी फॉरवर्ड करपाक शकता पूण त्या स्टेजीर सुद्दां ऑपरेशन करून पयली गांठ काडपाक जाय आनी आजकाल टॅक्नोलॉजी इतली फुडें वाडिल्ली आसा वेअर किमोथेरपी आनी रेडियोथेरपी कॅन बी गिवन बाय सेविंग द चायल्ड सो अशें न्ही की भुरगे लूज करपाक जाय प्रेग्नन्सी फुडें कॅरी करपाक जाता मे बी बेगीन टर्मिनेट करपाचें 7-8 म्हयन्याचेर एकदां भुरगे पोटान आमकां वाड दिसलो की तांकां सिजेरियन करून काडपाक शकता पण ताच्या खातीर कॅन्सराचो ट्रिटमेंट रावपाक शकना सो तो कॅन्सर आसा तो पयलीं काडून उडोवपाक जाय ताजो रिपोर्ट पळोवन मागीर अकॉर्डिंगली ट्रिटमेंट दिवपाचो. तर दोतोर आतां वता वता तुमचो संदेश आनी तुमचो उपदेश. सो हांव सगळ्या तुमच्या माध्यमाद्वारे बायलांक सांगूं सोदतां की हो म्हयनो जो आसा हो ब्रेस्ट कॅन्सर अवेरनेस मंथ हो असोच दवरूंक ना हो सगळो आमी सेलिब्रेट करपाक जाय कारण हातूंत खुबशें बरें जालां आनी हें दादल्या तर्फे सगळ्या बायलांक एक गिफ्ट आसा की प्रत्येक घोवान आपल्या बायलेक आनी आपल्या चलयेक हें गिफ्ट दिवपाक जाय की मुद्दम तांचो हात धरून वचून टेस्ट करपाक जाय सो केन्नाच ना जाल्यार हो म्हयन्यान तरी आमी धरया की जशें आमी म्हणिल्लें वर्सान एकदां वचून टेस्ट करपाक जाय सो ह्या म्हयन्यान तरी प्रत्येक दादल्यान आपल्या बायलेक आनी चलयेक व्हरून डॉक्टरा कडेन व्हरपाक जाय आनी तांचो टेस्ट करपाक जाय
सो निदान कितें जालें जाल्यार त्या प्रमाणे ताचो ट्रिटमेंट दिवपाक मेळटा. सो हो ताका लागून म्हणटा की हो मंथ सेलिब्रेशन मंथ आनी बेश्टो अवेअरनेस मंथूच असो न्ही. ओके, सो हें गिफ्ट सगळ्या बायलांक की ओके एक्शन घेवपाक जाय. एक्शन घेवपाक आनी एक्शन घेतली जाल्यार ताचो ट्रिटमेंट कितलो परिणाम कितलो बरो जातलो ताका लागून. ह्या कार्यावळीच्या निमतान डॉक्टर भोबे यांनी बरीचशी माहिती आमकां उपलब्ध करून दिली. कर्करोगाचे निदान, तेजेर उपचार आणि जावपाक फावना म्हणून घेवपाची दक्षताय ह्याच्या बद्दल बरीच माहिती आमकां आयज कळली. ह्या कार्यावळीच्या निमतान समाजाक तेजो फायदो जावपाक जाय आनी दरेक मनशाक भलायकी सदृढ उरपाक जाय हेच हेज्या फाटल्यान उद्देश. ह्या कार्यावळीच्या निमतान दोतोर तुमी हांगा आयले आनी कर्करोगाचेर आमकां मार्गदर्शन केलें म्हण गोंय दूरदर्शनाच्या वतीन हांव तुमचे उपकार आठयतां आनी आमची अस्तुरी अशीच फुलत रावची अशी आस्त बाळगता. देव बरें करूं.